Pre-monsoon showers are sweeping across Goa, offering relief from the summer heat. But with every refreshing drizzle, another reality surfaces: the state's readiness for the monsoon. In Bicholim, Pernem, and even the heart of the capital, streets are quickly turning into mini lakes after just a brief spell of rain, exposing the cracks in our pre-monsoon preparations. Despite Chief Minister Dr. Pramod Sawant convening a high-level meeting to review the state's monsoon readiness, the ground reality tells a different story. Waterlogging after even a short shower has left residents worried, wondering if this is just a glimpse of what the full monsoon has in store. As the skies continue to open up, Goans are left hoping that the state's preparedness will catch up before the real downpour begins. Goa 365 brings you ground report from across Goa, where just a brief spell of rain has turned roads into waterlogged stretches, causing inconvenience to commuters. आम्ही आयज सांताक्रूज जे ब्युटिफिकेशन चलता ह्या रोडार हे पळय तुम्ही पळयता सगळे हे पळय आतांच पळय ह्याच पावसान कितले उदक सांठवला ते आनी कांयच थिंगा एक्सेस दवरलेले ना. हे पळय आमच्या फाटल्यानूच पळयात कितलो व्हडलो स्ट्रेच आनी उदक आटोवन उरला. हे ब्युटिफिकेशन जे चलता सांताक्रूज 4 हाम्यांनी 4 हाम्यांनी जायते कंप्लेनी येयले लोकांच्यो, त्या खातीर आमी हिंगा पळोवपाक येयले स्पेशल 365. आमी आतां उलोवया थोड्या मनशां लागीं कितें हिंगा एक्झॅक्टली कितें जावपाचें आहा तें. डेव्हलपमेंट करूंक जाय. आमी डेव्हलपमेंटाचेर आड येना, पूण सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जावंक जाय न्हू. आतां पळय मातसो पावस पडला आनी हिंगा आख्खें उदक भरलें. हिंगा आतां PWDन म्हाका दिसता कितें आहा तें प्रोविजन दवरलां काय हें बुडोवन हिंगा म्हाका दिसता PWD खबर आहा हिंगा केन्ना केन्ना बुडटा म्हणून न्हू. बुडलें जाल्यार हें उदक वचपाक ताका एक्सेस दवरला. थिंगा आतां थिंगा ब्लॉक केला. थिंगा मातसो पावस पडला आनी थिंगा आख्खो लेवलार येयला आनी आनीक 1-2 वरांचो पावस पडलो जाल्यार थिंगा रस्त्यार येतलें उदक. आमी आतां जेईक फोन मारताले, जेईन फोन उखलूंक ना. आमी ते कडेन आतां मेळोंक वयता हांव ताका आनी सादता ते हेजो डिजास्टर प्लॅन कितें लायक फाल्यां कितें हिंगा बुट्टी येयली जाल्यार हिंगा कितें आहा तुमचो मॅनेजमेंट आहा हिंगा काय बेश्टेच कालापूर कारकांक फोंडान घालपाचें चिंतला. पळय हिंगा पावस जोरी तर पडलो आमी हिंगा गाडी येवपाक बंद पडटा. आतां हें चोपल लागलें तेन्ना उदक वयतालें हे सायडीच्यान क्रॉस जातालें. आतां ही फुटपाथ पासून फोडपाक पडल्या मुखार. लास्ट टायम तेन्ना उदक येयलें थिंगा गॅप दवरला, थिंगा गॅप नासलें. आतां हें उदक येयलें न्हय भायर गोंय वयतलें उदक. दिसता तुमकां डिजास्टर जातलें 101% डिजास्टर जातलोच. हें उदक बुडलें मगो थिंगा भायर वचपाचें उदक को आहा तो प्लॅन जावंक जाय न्हू. गांवांक जावंक जाय न्हू. तुजें कोणाचें मोदीन येयलें जाल्यार तें करपाचें न्हू डेव्हलपमेंट. आमी कितें हिंगा ड्रेन मारूंक जाय, ड्रेन बांदता पूण कनेक्ट करपाक दुसरी ड्रेन आसूंक जाय न्हू. ड्रेन मारून सोडली ग्रेन व्हॅली कडेन पळया वचून कितें जालां. नमस्कार. आयज जो सकाळच्यान जो पावस चालू आसा पळय म्हणजे शॉप सुंदर पेटीन आसा. सुंदर पेटीन इतलें उदीक भरलें की सगळें उदक हें आसा पळय तें म्हज्या शॉपान सुद्दां गेल्लें आसा. आनी सकयल हांवें फोटो सुद्दां मारलेले आहा उदकाचे, रिपोर्टार धाडलेले आसा. संपूर्ण उदक हे अशें केलें पयल्याच पावसांत तर अशें भितरली जी परिस्थिती जावपाक लागली जाल्यार फुडें येणाऱ्या पावसांत
कितें म्हणून करपाचें लोकांनी हे चडसो चड त्रास जाता तो शॉपकिपराक जाल्लो आसा कित्याक आमचे सामाणे जमनीचेर जे आसा सकयल आसता तेन्ना सामाण्याची जी वाटावट लागलेली लागता तेन्ना जे म्युन्सिपाल्टीचे 3 मंथसून काम म्हणटा ते केन्ना करूंक लागले ते कळना म्हाका हेचेर कोणाचें लक्ष आसपाक जाय ते आमी आतां सांगपाचें पडटा आमच्या सामान्य मनशान हांकां सांगचें पडा जाल्यार हे लोक जे बसले ते कित्याक म्हणून बसले पळोवंक गेल्यार प्रत्येक वर्सा हांगा उदक भरलेलें आसता इवन गटर सुद्दां साफ केले जाल्यार उदक भरता बरो पावस येयला पूर्ण दीस येयलो वाट जी आसा ती थंय बारीक आसा केरांची वाट म्हणटा तशी कळ्ळें पूण सद्या आतां एक निमीत सांगता की गटर फूल आसा वायडनींग रोड जाल्या कारणान तो क्लिनूच जावना कळ्ळें त्यामुळे हे सगळें उदक भरलेलें आसा पळोवंक मेळटा की ज्या प्रमाणे हांगासर म्युन्सिपाल्टी एरियेन जी साफ सफाई जावंक जाय ती साफ सफाई जाल्ली ना आनी ताका लागून जे दुसऱ्यांक त्रास जाता आनी हे दुकानान घरांनी उदक गेल्लें आसा ज्या प्रमाणे हे गटर साफ जावंक जाय ते गटर साफ जाल्ले ना पाणी भरलेलं खंयसर या पाणी हे खंय म्हणटा एरिया मला गणपतीच्या हॉला पसून हां ह्या कोण आहा हेका जबाबदार गोंय तो कोणच ना हेतून कोण हेतून पाणी सोदपाक कोण आहा आतां गोंयचो आमदारय ना कोण आमचो माजऱ्याचो रस्तो तुमचो दिसना हांकां ड्रेनेज बीत कितें ना तुमची हांगा हांगा कोणाचीच ना मरे प्रोसिजर कांयच ना पंचायतीचो मेंबर कोणी हे ना कोणच ना हो सरपंच ना काय ना हरमला भरला पाणी सगळ्याक Goa 365 team